गीत गाऊया A9. A9. प्रितीच्या बाबडीनो आयज निमणो दीस करून करून नव्या दिसाक आमी पावल्यांत 8 दीस आमी बरे भाशेन भक्तीन वांटो घेतला. आयच्या दिसाक हीच भक्तीची उर्बा आनी उमेद आमी सांबाळुया. आयज कांय ध्यान वेस्प आनी वेस्पराच्या दिसाक ही नव्यानाची मांडावळ सांबाळटात झोन 18, 19, 20 IC चॅपल एरिया, डॉन बॉस्को एरिया. दर एका कुटुंबाचे देवाचो शुभ आशिर्वाद आमी मागुया. आनी आयचें नव्यान भेटयता साल्विना मोंतेरो. देवान तिचेर आनी तिच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागुया. तुमी तुमच्योय गरजो भरून भक्तीपणी ह्या मिसा भेटेन वांटो घेयात. Good evening to everyone. Good evening, Father. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. Amen. आमच्या सौम्य जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या इश्टानो, आयज नोवेनाचो निमाणो दीस आनी आयचो विशय जावन आसा आयचो विशय जेजूचें काळीज सोमेस काळजाच्या राया आनी माजा आपल्या काळजान जागो दिवंक आपयता. मोगाल भाव भयणीनो, आयज जेजूचे भोव पवित्र काळजाचे पुदवेचे तयारेचो नवो दीस. आयचो विशय जेजूचें काळीज सोमेस काळजाच्या राया आनी माजा आपल्या काळजान जागो दिवंक आपयता. वामत्या जोडींतल्या उदका वरी नवो जीव उजवता. जेजू जावन आसा सासणीक जिवीत दितोली जोर. हे जोडींतले आमी 2 दिसां पिवूंक आनी बागवनपणांच्या पावंडे चडूंक वावरूंक ह्या मिसा बलिदानान आमचे टाय येतल्या जिव्या जेजूची कृपा आनी बोल आमकां मागुया. आतांच आमी आयकला आयचो विशय जावन आसा जेजूच्या काळजांत जागो घेवंक आमकां सगल्यांक आपयता. आमच्या कुडीचे मोनाचे आनी आत्मीकतायेचे वोजे पयस करूंक आनी जेजूच्या काळजांत जागो घेवंक आमकां सगल्यांक जेजू आयज आपयता. आनी जेजूचें काळीज आमच्या जिविताचो भार ल्हव कोत्ता. He lessens the burden, he lessens the tension and our sufferings of life. जेजूचें काळीज एकचार बांदता आनी हाडटा. जेजूचें काळीज आमचो भावात घोट दवरता. जेजूचें काळीज आमकां बोरवासो दिता आमी आमचें क्रिस्ती जिवीत बरे भाशेन जियोंक. आनी शेकी जेजूचें काळीज आमकां वटपणाचें जिवीत न्हय पूण खालतिकायेचें जिवीत जियोंक आमकां आदार कोत्ता. आनी जायते पावटी आमी विसरता. वी फॉरगेट एकचारांत रावंक, एकचार हाडूंक, फॅमिलीन एकचार बांदून हाडूंक. वी फॉरगेट टू लिव एंड टू बिल्ड द कम्युनिटीज ऑफ लायफ. आमी विसरता आमचो भावात घोट करूंक, टू स्ट्रेंथन आवर फेथ. आमी विसरता आमी दुसऱ्यांक बोरवासो दिवंक, टू गिव होप टू दोज हू आर स्ट्रगलिंग. आनी शेकी आमी विसरता
खालतिकायेचें जिवीत जिवंक. तर आयज आमी देवा लागीं माफी मागुया आनी आमी सोगलीं म्हणुया, हांव पातकी सो पदवेदा देवा आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुणांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासोर पागेवन सदांच आकवान मारी सगळे देव दिता आनी भोगता. आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोड पदवेदा देव आमची काकलूत कर आनी आमची पातकां भोगसूंक आमकां सासण्याच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्याका कुटको, सोम्याका कुटको, कुटको. Kristaka kutkor, Kristaka kutkor, kutkor. Somyaka kutkor, somyaka kutkor, प्रार्थुया. भोव कोणवाल्या बापा, तुज्या पुताच्या काळजाचे सुगुणांनी आमकां वाडय आनी त्याच काळजाचे ओत्रेकतांनी आमची काळजां पेटय. अशें आमची काळजां जेजूच्या काळजा सारकी जावंक आनी ताचे सासणीक सोडवणेंत आमकां वांटो मेळूंक आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. एब्राहाचे पत्नीन साराक ताका एक पूण भुरगें दिवंक नासलें, पूण आगार नांवाची एक इजिप्तकान दाशी तांगेर आसली. सारान एब्राहांक म्हणलें, आतां आयक, सर्वेस्परान म्हज्या कुसव्याक फळ दिवंक ना म्हणटच तूं म्हजे दाशीशी वच. तिजे वरवीं घोडये म्हाका भुरगें मेळत. सारान सांगलोलें तें एब्राहान मानून घेतलें. हे भाशेन एब्राहान कानाच्या देसान 10 वर्सां वस्ती केल्या उपरांत सारान आगाराक आपले इजिप्तकान दाशीक घेतली आनी आपल्या पोतीक एब्राहांक ताची बायल कोशी दिली. म्हणटच तो तिजेशी गेलो आनी ती गोरबेस्त जाली आनी आपूण गोरबेस्त जाल्या म्हूण तिका गोमल्या उपरांत ती आपल्या दोनींनीक किकोंत करूंक लागली. सारान एब्राहांक म्हटलें, म्हाका केल्लो हो अपमान तुका बुजूं. हांवेनूच म्हज्या दाशीक तुजेशी धाडलोली, पूण आतां आपूण गोरबेस जाल्या म्हूण तिका गोमलें आनी देखून ती म्हाका किकोंत करता. तुजे आनी म्हजे भितर सर्वेस्पोर जोडटी करूं. एब्राहान साराक म्हटलें, बरें तर, तुजी दाशी तुज्या हातान आसा. तुका बरें दिसता तें तिका कर. सारा तिका इतले त्रास दिवंक लागली की ती तिज्या सोशिली पळून गेली.
जुराच्या वाटेर ओरोण्यांत एक जोर आसली. एक जोरीशी सर्वेस्पराच्या दुताक ती मेळ्ळी. ताणें तिका म्हणलें, आगार, साराचे दाशी, खूंय तान आयलाय आनी खूंय वेताय? तिणें जबाब दिलो, हांव म्हजे दोनींनी सारा सोशिल्ली पळून वेतां. सर्वेस्पराच्या दुतान तिका म्हणलें, परतून तुज्या दोनीशी वच आनी तिच्या हाताखाल राव. आनी सर्वेस्पराच्या दुतान तिका आनीक सांगलें, हांव तुजी सोसत इतली वाडयतलो की तुका ती मेजूंक जावची ना. उपरांत दुतान तिका म्हणलें, आतां तूं गोरबेस्त आसाय आनी एका पुताक जल्म दितली आनी इस्माएल म्हूण तूं ताका नांव दवरतली, कित्याक सर्वेस्परान तुजी कोंत पळयल्या. रानगाडवा सारको मनीस तो जातलो. ताचे हात सोगल्यांचेर विरुद्ध आनी सोगल्यांचे हात ताचेर विरुद्ध आसतले. आनी सोगले आपल्या भावां उजीर तो आपलो तोंबू ताणटलो. आगारान एब्रामाक एक पूत दिलो आनी आगाराक जल्मल्ल्या पुताक एब्रामान इस्माएल म्हूण नांव दवरलें. आगारान इस्माएलाक जल्म दिलो तेन्ना एब्रामाम 45 वर्सांचो आसलो. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो. सोगली म्हणोया, सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो. सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो. ताचो माये मोग मीत मेर नासलोलो. सर्वेस्पराचें बोलिश्ट कर्तुवांचें कोण वर्णन करीत. कोण ताची फावो तशी किर्ती गाजयत. जबाब, सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो. बऱ्या मार्गान चलतात आनी सारकें तें करतात ती सोगलीं बागी. तुज्या परजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. जबाब, सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो. म्हजेशी ये म्हाका आदार दी. तुवें विचून काडलोल्यांचें सूख म्हाकाय भोगून दी. तुज्या परजेच्या संतोसान म्हाकाय संतोश भरीत कर. तुज्या दायजाच्या ओडविकेन म्हाकाय वांटो दी. जबाब, सर्वेस्पराक दिनवासात तो कितलो बरो. सोमी म्हणटा, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताची ताय येतल्यांव. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, म्हाका सोम्या सोम्या म्हणून कोण स्वर्गाराज्यान भितर सरतचो ना, पूण स्वर्गार आसतल्या म्हज्या बापाची खुशी करता तोच स्वर्गाराज्यान भितर सरतलो. तो दीस येतो, सबार जाणां म्हाका म्हणटलीं,
सोम्या सोम्या तुजो संदेश आमी परगटलो न्हय आनी तुज्या नांवान आमी देंवचार काडले न्हय आनी तुज्या नांवान साबार विस्मितां आमी केली न्हय आनी तेन्ना हांव ताच्या तोंडार मारतलो खोटेपण करतल्यानो म्हजे सोशिल्लीं कोडसरात कित्याक हांवें तुमकां केन्नाच वळखूंक नात देखून ही म्हजीं उतरां आयकता आनी ताचे प्रमाणें चलता तो आपलें घर कोडपार बांदलेल्या एका शाण्या मनशा सारको पावस पडलो आवंर आयलें वादळ येवन त्या घरार मारलें तरी तें मोडलें ना कित्याक तें कोडपार बांदलेलें पूण ही म्हजीं उतरां आयकून ताचे प्रमाणें चलना तो आपलें घर रेंवेर बांदलेल्या एका पिसाट मनशा सारको पावस पडलो आवंर आयलें वादळ येवन त्या घरार मारलें आनी तें मोडलें आनी कशें म्हूण तें कोसळून पडलें जेजून आपलें उलोवप सोंपयलें आनी ताची शिकवण आयकून लोक जबर अजाप जालो कित्याक तो तांच्या शास्त्र्यां भाशेन न्हय पूण अधिकार आसलेले परी तांकां शिकयतालो जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणणी तुका क्रिस्ता You don't love me. If you do, you would have given me all that I wanted. ही उतरां एका पुतान आपल्या बापायक म्हणलेलें. You don't love me. If you do, then you would have given me all that I wanted. एक मिडल एज पिरायेचो बापूय आसलो. तो वॉचमॅनाचें काम तो करतालो आनी ताका 5 जाण पूत आसले तांकां शिकवण दिवन बरे वावराक ताणें तांकां लायले आनी एक दीस ताच्या एकल्या पुतान रागान आपल्या बापायक ही कोडू उतरां म्हणलोली. You don't love me, and if you do, you would have given me all that I wanted. आनी 3 दीस उपरांत ताचो बापूय वावराक वेताना सोंपलो आनी हें आयकून तोच पूत सामकोच दुखी जालो. ताका कांय चान्स ओ वेळ मेळोंक ना बोगसोने मागूंक. He didn't get any opportunity to apologize. आनी तोच पूत आपले कालीज जोड करून मोनाचें वोजें घेवन आयज पासून तो आपलें जिवीत तो जियेता. प्रितीच्या इश्टानो, ह्याच पुताच्या भाशेन आमी वेगवेगळे वोजे आमी घेवन आसा आनी ह्या संवसारांत 3 तरेचे वोजे आमी घेवन भोंवता. पयले सुवातेर कुडीचें वोजें. सोबीत काय हांव सोबीत दिसता काय हें वोजें आमी घेवन भोंवता. कुडीचो रोंग धवो ओ कावो भलायकी ओ पिडेंत हें वोजें आमी घेवन भोंवता. आनी दुसरें जावन आसा मोनाचें वोजें म्हणजे राग, ब्रोकननेस, टेन्शन, भुरग्यांचें टेन्शन ओ फॅमिलीचें टेन्शन हें वोजें आमी घेवन आमी भोंवता. आनी तिसरें जावन आसा आत्मीकतायेचें वोजें म्हणजे वायट संवय, एडिक्शन हें वोजें आमी घेवन भोंवता. पातकांची संवय, the habits, sinful habits, or sometimes disobedience to the word of God. हे कुडीचे, मोनाचे आनी आत्मीकतायेचे वोजें आमी 2 दिसा आमी घेवन भोंवता. पूण जेजू आयज आमकां सगल्यांक सांगता म्हजेशी येयात आनी हांव तुमच्या जिविताचें वोजें लो कोत्तलो. I will lessen your burden. I will lessen your tension, your suffering. Just come to me. आनी फाल्यां आमी जेजूच्या भोव पवित्र काळजाची परब आमी समोरमतल्या. आनी ही परब आमकां 2 प्रश्नाचेर आमकां नियाळ करूंक सांगता. पयले सुवातेर आमकां सांगता हाव जीजस लव्स. जेजू कशे भाशेन मोग कोत्ता हे विशीं आमकां नियाळ करूंक सांगता.
and to whom Jesus loved. How Jesus loves and to whom Jesus loves. जेजू कोणाक वा कोणाचो मोग तो कोत्ता. आनी ह्याच प्रश्नाचो जबाब म्हणजे सगल्यांचो. जेजू सगल्यांचो मोग कोत्ता. He loves each and every one, totally and completely. He loves everyone. He loves the poor and the marginalized. तो गरिबांचो मोग कोत्ता आनी जे लोक पातकांत आसा वा पातकी जिवीत जियेता तांचोय जेजू मोग कोत्ता. आनी तेच तरी आनीक एक प्रश्न ही परोप आमकां नियाळ करूंक सांगता. हाव डू आय लव? हांव कशे भाशेन मोग कोत्ता? एंड टू हूम डू आय लव? हाव डू आय लव एंड टू हूम डू आय लव? हांव कोणाचो मोग कोत्ता? आनी सगल्यांचो म्हत्वाचे प्रश्न म्हणल्यार हाव कॅन आय लव लायक जीसस? जेजू भाशेन हांव कशे भाशेन दुसऱ्यांचो मोग करूंक जाता? हाव कॅन आय लव लायक जीसस? आनी जेजू उतरांनीच न्हय पूण कोन्यांनी सगल्यांचो एकामेकाचो मोग केलो. आनी तशेंच आयचे शिव वर्तमान आमकां सांगता उतरांनीच न्हय पूण कोन्यांनी एकामेकाचो मोग करूंक. आनी कोण नेवना जाल्यार उतराक मोल आनी पदवी ना. वर्ड्स लूज इज व्हॅल्यू इन द एबसन्स ऑफ एक्शन. तर आयचे शिव वर्तमान आमकां सगल्यांक आपयता उतरांनी आनी कोन्यांनी एकामेकाचो मोग करूंक. आनी जेन्ना आमी एकामेकाचो मोग कोत्ता आमी जेजूशी लागीं आमी रावता. जेजूच्या काळजा भाशेन आमचें कालीज जाता दुसऱ्यांक मोग दिवंक, बरो आसतो दाखोवंक आनी आमचो भावात आमी घोट कोत्ता. तर ह्याच प्रश्नाचेर आयज आमी नियाळ करुया. जेजू भाशेन आनी जेजूच्या काळजा भाशेन दुसऱ्यांचो मोग कशे भाशेन करूंक? हाव कॅन आय लव लायक जीसस? थ्रू वर्ड्स एंड टू डीड्स. समाजांत आनी फामिलीन एकचार टुगेदरनस एकचार कशे भाशेन बांदूंक आनी हाडूंक? दुसऱ्यांचो भावात आनी म्हजो भावात कशे भाशेन हांव घोट धरूंक वा घोट करूंक? दुसऱ्यांक कशे भाशेन हांव बोरवासो दिवंक? टू गीव होप टू दोज हू आर स्ट्रगलींग. आनी शेकी हांव म्हजें क्रिस्ती जिवीत खुशालकायेन आनी खालतीकायेन कशे भाशेन जियोंक? ह्याच प्रश्नाचेर आयच्या मिसांत आमी नियाळ करुया आनी देवाची कृपा आनी बोल आमी मागुया. आमेन. आतां आमच्यो गरजो बाबा मुखार आमी दवरुया. जेजू सासणीक जिविताची जोर आमच्या धोर्मीक फुडाऱ्यांनी आपूण हे जोरींतलें पियोवन आपले पोरजेक हे जोरींशी हाडून तांकां बापाची कृपा मागुया. जेजू बागीवोन जिवीत जिवंक आपयता. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी जेजूच्या काळजा सारके बरे मनीस जावन पोरजेची मोगान सेवा करूंक बापाची कृपा
तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोतान तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोतान तुका. जेजू सासणीक जिवीत दितले उदक दिता. आमी आमच्या जिवितान जेजूच्या पांयाशी बसून जेजूक मानता तसलें जिवीत जिवंक बापाची कृपा आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोतान तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोतान तुका. जेजू जिवीत दितली जोर. आमी समेस्तांनी जेजूचें जिवीत दितले जोरीशीं येवन तें जोरींतलें पियोवन पागिवोनपणाच्या पावंड्यार चडून बापाची कृपा आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोतान तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोतान तुका. मोगाल बापा, तुज्या पुताच्या मोगाच्या काळजांत आमकां तुवें दया आनी काकलूत दाखयली. ही मागणी दोलायेन आयकून घे आनी तुजे सारकी आमकां दोयाल कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. बेटोनेक आमी गीत गायतले. C34. C34. कोतकोतीत काळजान सायबा बेटोनी कोरता तुका. कोतकोतीत काळजान सायबा बेटोनी कोरता तुका. तुजे यादीन मोगाळ जेजू आयज आमची काळजां कोरिता. तुज्या मोगान ती उलपाय. तुज्या मोगान ती एकठांय. कोतकोतीत काळजान सायबा बेटोनी कोरता तुका. कोतकोतीत काळजान सायबा बेटोनी कोरता तुका. म्हज्या भाव आनी भयणानो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदा देवा बापाक मानता तसलें जावंक म्हूण मागात. आनी तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्वर मानून घेवंक. भोव दोयाल बापा, उतरा वोत्र्या मोगान तुवें आमचो मोग केलोय आनी तुज्या एकल्याच पुताक आमकां दिलोय. ताच्या संपूर्ण बलिदानान ताका एकवटांत आमी तुका मानता तसलें देणे जावंक म्हूण नेरमी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूंक. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत वारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदा सासणाच्या देवा, सो काली आनी सरोताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजून आमचो इतलो मोग केलो की खुसार उबारलोलो आसून आमचे खातीर ताणें आपलो जीव दिलो.
उगडलोल्या ताच्या कोणवल्यांतल्या व्हांवलेल्या रोगत आनी उदक जिवीत दितोल्या संस्काराची पवित्र सोबेक फुटली जोर सोडवणाराचे जोरींत संतोशान तान बागोवच्याक आपल्या विडलोल्या काळजांत सोडवणारा सगल्या मनशाक आपयता देखून आतां दुता भोगता सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता बाबा खरोच तूं पवित्र आनी तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची त्याच पोरी जेवण जातूच तांणी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोलें तुमी सोमेस घेयात आनी हातांतले पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणी कोराराचे हें रोगत पातकांचे बोगसोने मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वारवतले हे म्हज्या उगडासाक करात भावा ताचो गूट परगोटुया सुम्या जेजू आमी हो उडो खाता आनी एकालशींतलें पियेता तितले फावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगोट्टा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समोर पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्ली देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रितमेचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लिओ आमचे पाप साहेबा फिलीप आमचे बीश साहेबा सिमियो आमच्या आदारी बिश्पा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरो सुदरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट जडीत मुखार मळ पडूंक फावो कर मा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मरे देवाचे माय सांगाती तिच्या पोती भाग्यन तुजे भाग्यवन धर्मतान सर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासनांच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोद पदवेदार बापा सोनवंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकयलोले ते प्रार्थन
आमी सगळीं म्हणुया. आमच्या बापा सुखीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवंक, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावंक. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांक तशी आमची पातकां बुगोस, आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडूणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशायेन ओतवेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोम दुताक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावाताचे दिश्ट घाल, आनी तुजे खोशे पोंडमोने तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी वाजवत चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटेले, आमची काकूट कोर, काकूट कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटेले, आमची काकूट कोर, काकूट कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटेले, आमकां शांती दी, शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती, शेल्यांच्या जेवणांक आपयला ती सुभागी. जेजूक आमच्या काळजांत येवकार दिवंक आमी गीत गायतले. हांव D34 D34. Ta
खुशालकायेन उल्हासोड मोजे भितरची येता मोजो देव जीवन जेसू. प्रार्थूया. जेजूच्या आणि आमच्या मोगाल बापा, तुझ्या मोगाच्या संस्कारांत वांटो घेवन खालतीपणी आमी तुजे लागीं मागता. तुज्या उमरिमीत काकलुतीन ह्या संवसारांत जेजूचे सारके आमचे काळजान कोचोय आनी स्वर्गांत तुजे मोहिमेची भागीदारां आमकां कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बसूया. खेरीत भाशेन दिनवास पादिगराच्या नांवान आनी तुमच्या सगळ्या नांवान फादर जेसनाक आयज तो आयलो, ताणें मिसाची भेट समरमली, देवाची उतर पुरगोटल्या पासत आमी ताका दिनवासता आनी फाल्यां फेस्ताकूय आमी ताका आमंत्रण कोत्ता फाल्यां येवचें आनी आमचे फेस्ताचे कुशालकायेन वांटो घेवचो. आयज वेस्त म्हूण हांवें सांगलां, आयज तावन फेस्त कॉमेस परब सुरू जाली, बिकॉज सोलेमनिटी ऑलवेज बिगिन्स वीथ द फर्स्ट वेस्पर्स, द प्रिसिडींग वेस्पर्स. आज इवनींग प्रेयर तरी आमी केल्लें जाल्यार आयज तावन फेस्त कॉमेस. बरें फेस्त समरोमया हें न्हय फकत फाल्यां मीस, पूण तुमच्या घरांत ही फेस्ताची कुशालकाय, फेस्ताची भोक्ती आसूं दी. पयले सुवातेर तुमचीं पानेलां आसात. हांव समजता सगल्यांगे आल्तराचें पानेल आहाय न्हू, पुर्तुगेज घरां आसतलींच. तीं पानेल बरे भशेन पुसाय, साफ कोराय, फूल घालाय, वात पेटय, नाजाल्यार तेंचे गैरोम, तेंचे धुलो पाद्री पास्कां बेजमेता इश्ना आनी तीं साफ जावपानाय कोराय. म्हाका उडा आसा, हांव ल्हान आसतना व्हडलीं पानेल जातालीं, व्हडलीं पानेलां वयसत काडटालीं आनी घातालीं. आहलोलें पानेल आल्तरा, पूण आनी 2 व्हडलीं पानेल घातालीं, कुरासांव मारयेचीं आनी कुरासांव जेजूचीं लांब पेटयताले. वात बी कांय न्हू, लांब पेटयता. आनी त्या दिसांनी, ह्या दिसांनी आदीं आय एम टॉकिंग अबाउट 30 years बॅक, लायट वयताली वेळे, भिरांत दिसतालीं तीं काळोख पानेलां ते रुमा होंकूच. आयज फाल्यां पोरां येवरां 4 दीस तीं आसतालीं, शेपाय थिंगा बसून तेस बी कोतालो असो सिटींग रुमा, भिरांत दिसताली. पूण हें देवसांव, हें त्रादिसांव आमगेलें, तें दवरात. नाय जाल्यार पानेल घेयात, सेंट पॉल्सांक घेयात, सवाय पानेल. आनी तुमी तरी पासून जड लागता, म्हजें नांव सांगात, सिस्टर तुम सगल्यांक फ्री दितली. जाल्यार घेयाय, पानेल घालाय. फाल्यां बरे भशेन मिसांत वांटो घेयात. जाणचे लागीं सांजेचें येवंक जायना, सकाळीं यात. 7 कोंकणी भाशेन, 8 इंग्लीश भाशेन, पूण सगलो दोबाचीक आक्त सांजे 5 ते 6 आमी एडोरेशन कोत्तले. मागीर 6 वाजतान दोबाचीक परबेचें मीस आमी सांगत आयल्या, पूण आनीक फावट सांगता बरे भशेन, कित्याक जितलें आमी सांगता तें उगडासाक बरें उत्ता. मागीर मीस जातच पुरसांव तरी ना, आमी पावस तरी ना, पुरसांव काडटले हांव. एट 1 लेवल आख्खी इस्काद आमी दिवचें ना, एट 1 लेवल बरे भशेन क्लियर केलां, तोंड बी सगळें काडलां, कांय भियेवपाची गरज ना. भोक्ती आसल्यार सगळीं आमी बराबर भोक्तीन चलुया. आनी मागीर हांगा पवित्र काळजाक आमचें कॉन्सक्रासांव कोत्तलें हांव. लांब आग जायत तो, पूण भोक्तीपणान घेवया, सॅक्रिफीस करुया. जेजून आमी जायत मोग केला, ताच्या मोगा पासत आमी कितें कोत्ता. इन रिटर्न फॉर हीज लव वी कांट बेर दीस 2 hours 3 hours. We can't give him these 2 hours 3 hours service, this devotion, this whole act of spirituality. Yes, we can do it. फाल्यां सोलेमदाद म्हणटोच, सोलेमनिटी म्हणटोच फास्टींग रूल इज रिलॅक्स्ड. फाल्यां तुमच्यान मास रावन जातात. विजया गोवा बरें जेवण कर, बरो दुकोर मार आनी हें कर. फाल्यां फास्टींग रूल इज रिलॅक्स्ड. फाल्यां बरें जेवण कर. ना ना ना, फाल्यां फादर फ्रायडे फादर आम फकत पेज जेयल्याय आनी 2 सुकल्या तोंडां लायला, तेश कोन्न न्हू. बरें जेवात, बरें करात. फेस्ताची हुशालकाय जेवणा वरवीं कोमता. बरें जेवण करुया, मास बास खावंक जाता. सोलेमनिटी टेक्स प्रिसिडन्स with the law of fasting and abstinence. हें मोतीन दवरचें. उबी रावया. सोरेस्पो तुमचे सवे आसूंक. सोरपोतिवेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे सदांकाल आशिर्वाद घालूंक. वचुया देवाचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडोपकार
आमी गीत गायतले R29 पयलो 5वो आनी 6वो श्लोक R29. जेजू तुमचेर घेयात आनी मोजे सीस जायात. कित्याक हांव शांत आनी कालत्या काळजाचो. प्रार्थुया. देवा, तुज्या पुताचे कालीज आमच्या पातकांनी विणले तातूंतच मोगाची शिनमेर नासलोली भांडारा दोयालपणान आमकां तूं वाडटाय कर. आमचे भोक्तीपणाचो मान तुका दिवंक तेच बराबर फावो ते फारीकपण दिवंक आमकां उपकार कर. त्याच आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. देवाचो आशिर्वाद सदांकाल तुमचे सांगाता आसूंक. शेवटचें गीत R27.